into my heart, into my heart, come into my heart, Lord Jesus, come in today, come in to stay, come into my heart, Lord. लुकाचे शुभवर्तमान। जेजून आपल्या शिसांक म्हणले, तुमकां म्हाका कान दितल्यांक सांगता, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात, तुमकां जळटात तांकां बरे करात, तुमचे शिराप घालतात तांकां आशिर्वाद दियात, तुमकां वायट करतात तांचे पसत मागात, कोण तुज्या एका पोल्यार मारीत जाल्यार दुसरोय पोलो ताका दाखय, तुजे आंगावले काडून घेत ताका तुजो जुबय व्हरूंक आडाय नाका, तुजे लागीं मागीत ताका दी आनी तुजी वस्त काडून वेल्या ताचे कडची ती परतून मागूं नाका, हेरांनी तुजे सोरी केल्लें तुका जाय तशेंच तूंय तांचे सोरी करात, तुमचो मोग करतल्यांचो तुमी मोग करशात जाल्यार तातूंत तुमचें पुण्य कसलें, तर पातकी पर्यान आपणाचो मोग करतल्यांचो मोग करतात आनी तुमकां बरें करतल्यांक तुमी बरें करशात जाल्यार तातूंत तुमचें पुण्य कसलें, पातकी पर्यान तशेंच करतात, जांचे लागचें परत घेतल्यात म्हूण तुमी रावतात तांकां तुमी कितेंय उश्णें दिशात जाल्यार तातूंत तुमचें पुण्य कसलें, दिलां तितलें परत घेवच्या मनान पातकी पातक्याक उश्णें दितात, पूण तुमी तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात, तांकां बरें करात आनी परत घेवची आशा धरिनासतना हेरांक उश्णें दियात, तेन्ना तुमकां व्हडली मजुरी मेळटली आनी बोववर्त्या देवाची भुरगीं तुमी जातल्यात, तर ओण उपकारी आनी खोट्या मनशां सारकी तो कोणवालो, जसो तुमचो बाप दयाल तशीच तुमी दयाल जायात, कोणाचीच नीत करूं नाकात आनी तुमची देव नीत करचो ना, कोणाकूच गुन्यांवकार करिनाकात आनी तुमकांय देव गुन्यांवकार करचो ना, दुसऱ्यांक भोगसात आनी तुमकांय देव भोगशितलो, दियात आनी तुमकांय देव दितलो, बरे चिकार माप दामून चेपून हालोवन आनी वतसोर सुयेन भरलोले देव तुमचे उंटयेंत घालतलो, कित्याक ज्या मापान तुमी दुसऱ्यांक दितात त्याच मापान देव तुमकांय दितलो। देवाचें उतर हें।